म्हाका लॉस दिसता काय म्हूण हांव तेगा जाणाचो कसो फायदो म्हाका आदार ना जावन कोणाचो कित्याक पांय रस्त्यार घालताय आब्रुमान तुज्या भुरग्यांचो कितें जाल्यार भुरगीं तुजीं म्हणटोर इमान राख आमचो सांग हांव कितें करूं पोटाक म्हज्या लागल्या वसोच म्हाका सोडलाय कसली हांवें केल्या चूक आबालार पांय जायना काय आयलो तावडी दितलो रू फुडें नदर मारून पळय आतां पयस जातलें तुजें दूख म्हज्या मोरगादा तूं म्हजो एकलोच आदार पोरगा तुजो आसा बेकार देखून काल वता मागार एकूय दीस सुसेग दिना कसलो दिसता जावन काजार आयकोन तुजे म्हजे पाय कितलें सांगलें तोरूय कित्याक सोज म्हूण घेयना एक सुरो रावंक जायना आनी कातीन मोजा कांयना हातीन ना तर परवाना देव आमकां सोडिना पियोवपाची गरज ना मोगाची भयण आसतना बरे वेळार पावलें तुवें तूं म्हजें आपुरबायेचें पायकिया तुजें शिवोर बेतां वाचकेलें देवाचें आतां म्हजें काम फकत गोवाचे फामिली पळोवपाचें तुका सांबाळपाचें काम त्या तुज्या दोनी पोटाचें म्हजे लागीं जावचें ना आदींच फुडें सांगता हांव जाल्यार बेकार आसा बायलेच्या कुसरजी येता कोण काळ म्हाका रावता विचारलो हांव पाय वेता वचात तुमकां आडायना पूण बरें जावंक मागता हें तुकाय गळों येता मोतीन तुजें तूं गोड दवर जाता तर थोडें तरी तुका तूं सांबाळून दवर गरजेक उपकारतलो तुका पोसल्यार एक पासून दुकोर पूण पोटार फोंट मारतलो आमी जल्मान हाडलो लोकोर पूण पोटार फोंट मारतलो आमी जल्मान हाडलो लोकोर बापूय गोराब्यां दिवो उजवाडाचो त्याच उजवाडाचे पात येतालो ते फामिलीचो उजवाटो जिवो दवरूंक चलता रस्तो सॅक्रिफिसाचो हे दुताचो आपले फामिली सोदांच खुशाल दवरपाचो आपल्या जिवाचें पोळें ना
कसलेंच काम करूंक लोचोना आपले फामिलीक पोसूंक जाय हीच ताची व्हडली भावना तोंडांत ताच्या हांसो दवरून पावस गोरमी ताका लागून मान जावन आसा तो बाबूय पूण तशें केली चिंतिना आसलोलो एक बापूय सोनास कामाक वेतालो आपले दुवे मुखाचे ताणे सोंतो पाय सोदतालो डॅडी खंयसर तूं काम कोताय विचारल्यार ऑफिसान म्हूण सांगतालो कोणेच म्हटल्यार गार्बेज पुसावपाचें काम कोतालो कामाचे सुवाते पावतूच बरें आंगावलें काडटालो गार्बेज एकठांय करपाचें आंगावलें तो घालतालो कपडे आपले बदलताना तुका बाबडो गोडयतालो आपले दुवे कापड फोट मारता काळजांक कांटो तोपतालो इश्टानो मोच्या तुमचे मोगाचे बाबूय गोडे कश्ट जाता आसले तुमकां खबर नाशिना आमकां बरें जिवीत दिवंक केन्ना तो आपले कुशमेचीना फकत बरी भुरगीं सायाक मागता दुसरें कांयच मागोना सगल्या भुरग्याच्या नांवान बापायक सालामा कोता सोनास तुमच्या फामिलीक तुमी जोडटो दिवो जावंक मागता सगल्या भुरग्यांक मना दवरून तुमचें व्हडपणा उत्साहना कोणेच बापूय महान तुका हामान बागयता कोणेच बापूय महान तुका हामान बागयता आवशी तुम कित सांगपाचे की तू तेपानी आमगे गांवा काजार आहा सा एश म्हाका विराट एश दिसोता कितें चुकोल बी जाल्यार आवय आवशी मारचाकीन ओ सगळे जाल मुगो रेडी वय वय जालें जालें कितें करपा बी जाय ना कांय ना तूं येयल्या पुरो हां बरें बरें चोय आय केसो बायल ती सारकी काजरा घोराको येवन रावपाक येयना आतां घोराको रावन विचारते कित करपा आस काय म्हण ऐकिला शेजानील मार जाकीर म्हणल्या वो आणि गवार म्हळ्यार मायच घो ओ गा गा कोणाक उलयता एकटो पिशा भाशेन ना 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 लोकांक सांगता गो हांव कित रे बायलचो आज काय बो दिसत काय म्हण आवय खरे रे काय येवपा नाल्या चल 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 ओको नॉरी येपा जालो बेगी चल दुपी सगळं रेडी कर चल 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 बसत आनु तू हिरो आवय देता रोज पुलाव बिलाव तो अरे पांडू येलो रेस्टॉरंटान येलो ओय आयलो आवय सारको हिरो दिसत मरे चोवपाक चौकत जाय न्हय कितल्या वर्सांचो म्हाका काजार मेवला
पांडू म्हाका एक सांगू आमगे अकोलनोरीश केस दिसताली चोवपाक एकदम आन जाय अशी गोड्याची जोडी कशी काय करून म्हाका तेची बायक पळयता पळोवं कमरेन ती तुका सारकी पारव्याची जोडी कशी आं ताका पळयतोच म्हाका दिसलें ताका फकत टोनी बाबा खातीरूच न्हय पूण आमच्या आनी आमच्या गांवच्या खातीर ताका धाडला म्हणून सारकें तुगेलें पांडू पूण पांडू म्हाका एक सांगू रेस्पेरा तुगे बायल भुरगीं येवं नाय रे आयलेली ती मागीर गोराको कितें आपयलो ना सांगलेलें पूण ती म्हणोंक लागली आपल्या गांवांत 5 वर्सां पासून भिरांत दिसता म्हणून भोंगो बाबड्याचे फामील आसते का पूण फामिली सांगात ना कोण जाणा हे आमगे गांवांत केसो दुयेंस आहा म्हणून चाकी बसत्या पांडू बरे पाय खूंय गेली सगळी तयारी कांयच करूंक ना अजून वकोल नवरो पावत आयली जाली तयारी जाली सगळीच तयारी जाली कांयच घेनाका तूं पळय न्हय कितले बरे भाशेन येतलो ते आमी अजून जावंक ना दिसता म्हाका कांयच आमचो पळय चोय हेजा पाय पळय तो खेरोच दिसता सारको भितर मातशें तयारी उरलेली बसल्या हो तुम्ही जाणात न्हय कितें शीम कातून जाय म्हणून आपातलो ओके हांव शी बरी स्वताच कातूर हा कातूर शिम काढून सगळे सगळी कशी आसा अरे शी मजा किती करे रावात रावात काय स्टोरी जागा कोणाक तुपा धरून पळे नाका काय सांग तुमचे मगे तुमची गांवची भोयण एक इश्टीन एक शेजान कशी आयला आयज वेळ खंयच्यान उदेलो तर दुसरे आयच्या दिसाक हांव तुमचे खातीर रावतले तुमकां न्याय दिवपाक मागीर हांव मोंत्याचे पे आसूं वो ना सदांकाळ तुमच्या सगाताक आसतलें जाल्यार तू हेली जावा कित्याक कोता नाही तुझे मोंत्राचे ऑपोजिट मोठे जायते जाण कोरतात आनी जिखोन येतात गरज पडल्यार तेवूय करतले हो म्हजो सपोर्ट तुमकां तशें जाल्यार देवान तुजी सगळी चिंतना शार्ती पावयल्यार पुरो हांवें तुमकां एक सरप्रायज तयार केला कसलो तो तुमीच पळय तुमचेच मगाची बाय भितर या आणले काही पांडू गे भुरगी येयले मावशेली भुरगी येयले आवय काय वय ती बरी म्हणून जाले ती आसता चोय न्हू आवय सिया बाय केशा आगो तू येत बाय कितले तेंपान आमच्या गांवांत तुमी भितरच आसतात चड खुशालकाय आमची खुशाल काय झाली तू अदेकूय खुशालकाय वाडली आमच्या आईच्या काजाराच्या दिसा कॉलना पावलो नाही अशी अजून न्हू आता रेस्पेर कापार दिसता येतो येतो न्ही आवय तो ना शिमका तर तूं बी धांवची बस बस रेसिंगा बरे हा तू पुरा पुरा पागल काय ये बाय देव बरें करू तुका हे सगळें तुमकांच लागून घडोवप पावला आय. रावात रावात वयस रावात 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 निमकात तुमचाय काय बरे दिसतात ती पोरी येवकार बाई तुका येवकार तुका आमच्या गांवांत म्हजी अनोनीत परबी तुमकां हो म्हजो ल्हानसो गिफ्ट एक मोंत्याची सागवाद न्हय पूण तुमचे गांवची भोयण एक इश्टीन एक शेजार कशी एक्सेप्ट करची थँक्यू टोनी फुडें पळय कोण आयले ती भुरगीं येयले आमगेली हय
मावशे केन्ना दिना मावशे चल धूप तयार कर ए चल पुरा पुरा ए पुरा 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 चल आता सगळी पिटोया लादीन कोरया आणि चोय आयज रात भोबर मारया ओकले नोला न्हिदोन दिवपा न्हू सारकें कित्याक रे ओय जेया जेया चल या जाता सगळे भितया असाय न्हू भुरगीं पळय भितर आसाय भुरगीं काय बरं दिसताय भुरगीं भितर तुका येवकार दिता मागीर या सर या गजार आमी जावंक जाय जाल्या तो तुजी पुरी पिराय काळाव कोरी नासतना खंयच्याय तर तूं चेड्याक फाराय काळो दोवो पळय नासतना बेगीन काजाराची तारीख थाराय कोणाक तूं बिये नाका सांबाळटलो आसा जेजुराय ना तो चिंतून पळय भयणी आतां जोर तुका जायना जाय तें शिकोवप केला तुवें ताचो कसलोच फायदो ना फुडकिऱ्या नशिबान चोरूय समज तुका मायना पायना भाव नाका जावन वेतो चुगडास तर तुका कोणूच पळयना तोरनेरो गो शिरांनी धांवता पूण आंकवार पोण लागता गोड चलता चलता भयणी पांयाक तुज्या येवूंक लागता फोड जाणटेपण येतोच तुजेर तूं सगल्यांक जावंक लागता जोड तेन्ना तुका कोणूच पोवचो ना तूं पडना तर तूं रोड चिंतून फुगार जावन रोडटाय आयला म्हणून आंकवार पोण एक दीस तुका गांवक येता तुजेच तें एक सुरपण वर्सां सोरोन वेतोच येतोच तुजेर तें जाणटेपण हातीक धरूंक कोणूय जाय दिसता पूण मेवचो ना तुका कोण कितली जाणां पिशी जावन दिसता घरांनी पडलेली थोड्यांक गोरच्यांनी व्हरून दिसता आश्रमांनी सोडलेली दोळ्यांनी हांवें पळयल्यात बाबडी दुकानी रोडलेली कोणाक नाका ती फुलां झाडाकूच पावोवन सोडलेली आयज नाका फाल्यां नाका म्हणून तुगो अशेंच रावता तुजी बाराबोरची काज आसा तो सांग तुका कितें भोगता
वर्सां तुजी सोरो वचत आनी तूं आंकवार उरत देवूय तुका पावचो ना हात जोडून पासून मागोर तेन्ना तुका मेवचें ना देवा लागीं पासून मागोर तेन्ना तुका मेवचें ना देवा लागीं पासून मागोर डाडा सारकें आसा तें सांग आयज इस्कॉलान कित्याक आयलोलो क्लासीच्या रिताय तूं उलोयतना म्हज्या फ्रेंडांनी तुका पळयलोलो तुवें क्लास टिचेरीन म्हाका इस्कॉलांक आपोवन धाडलोलो तुजी कांबलेना ती सांगता तें आयकोन चिंतनांनी घुस्पलोलो उतरां तुजी आयकोन डाडा म्हज्या तोंडाक जाप सुटोना सुस्कार पासून म्हजो बंद जालो कसो तूं सांगता तें आयकोतना तुजी टिचेर सांगता म्हाका म्हूण तुजें लिसांवाचेर आसोना ते भायर रेड हँडोलां तुका मोबायला चेड्यां लागीं चाट कोत्ताना डाडा तूं शिकलोलो बेजो उजार कोर तुजो इल्लो तो मोबायल म्हजो न्हूय म्हज्या फ्रेंडान उलोवपाक दिल्लो तुज्या हातींतलो मोबायल टिचेरीन काडून व्हेल्लो तुवें तो सॉरी म्हणून सांग कित्याक परत मागोन हाडलो डाडा तो फ्रेंड म्हजो सारकोच रागान म्हजेर चिडलो ती म्हजी जबाबदारी म्हूण तो परत हांवें नाटचो पडलो तुजें हांव आयकोना तूं जाणा घरांत हांव सगल्यांक व्हडलो तुवें तूं सोज मोताय डाडा मेलेले मायेचें दूद पिल्लो एक मोबायल घेवन दी म्हाका तुजे लागीं उपकार मागलोलो पूण तुवें मोबायल दिवपाचे सुवातेर व्हडलो सेर माव सांगलोलो अबावट एसएसीक तूं आसा मोबायल फोनान तुका घालतलो सारकी पर्संटेज तुका मेवना तर कॉलेजीन एडमिशन कोण दितलो म्हज्या फ्रेंडाचो मायानीक पाय मोबायल आयफोन लॅपटॉप दिता पूण तुजे लागीं एक मोबायल दिवंक जायना इतलो कित्याक भिता गरीब भुरग्यांचेर नदर लाय जेवपाक न्हेसोंक पातीसेर जाता पूण एजामीक ती केन्नाच फेल जायना सगल्या सुबेज पर्संटेज घेता व्हॉट्सएप फेसबूक इंटरनेट गिन्यान अदीक वाडयता एकल्याक लागून समाज सगल्यांक वायट नोदरेन पळयता मायपाक शिकोप ना जातोच भुरगीं ताका फोटोयता चोरया नेटार वचोन बुरशी पिक्चरां पळयता डाडा तूं सांग म्हाका इतलो स्ट्रिक्ट कित्याक रावता देवाचेर विस्वास दवर सुक्या सोड्यार उदक मेवता जाणा जावं विस्वासा फाटल्यान गातूय लिपोन भोंवता मायपाचें आयकोतात तीं भुरगीं संवसार जिकोंक पावता राविना म्हजे दुवे म्हाका सारकें आसा तें सांग फोट मारी नाका ओके ओ मोबायल फोन कोणाचो म्हाका फोट मारी नाका ओ मोबायल म्हाका तुज्या बेडरुमान तुज्या मॅट्रसाच्या पोंदाक मेवला ओ मोबायल कोणाचो डाडा तो म्हजो न्हय तुजो न्हय म्हाका फोट मारी नाका राविना सारकें आसा तें सांग फोट मारल्यार म्हाका राग येता हो मोबायल कोणाचो सांग म्हाका सारकें आसा तें सांग म्हजोच म्हजो आतां तुजो कसो जालो तूं म्हाका म्हणटालें न्हय आपल्याक एक मोबायल घेवन दी म्हणून आतां म्हाका गोमलें
तुवें म्हजे थोडे थोडे दुडू मामाचे थोडे थोडे दुडू चोरून हो मोबायल घेतला सारकें न्हय सारकें न्हय सारकें आतां म्हाका सारकें गोमलें तूं बेडरूम लॉक करून आख्खे दीसभर भितर कितें कोत्तालें तें तुका जेवपाचें पडोंक ना चाव पिवपाचें पडोंक ना लिसांव करपाचें पडोंक ना तेस करपाचें पडोंक ना मामा बोवाड मारून मारून तोखताली म्हजे दुवे म्हाका एक सांग ओ नॅश म्हणटा तो भुरगो कोण दादा तो म्हजो फ्रेंड तुजो फ्रेंड आनी ताका कितलीं वर्सां 20 वर्सां 20 वर्सां आगे म्हजे माय हे 20 वर्सांच्या भुरग्यान कसल्यो कसल्यो मॅसेजी घातल्यात म्हाका लॉस दिता त्यो तुमकां पासून सांगपाक म्हजे दुवे तूं म्हाका सांगतालें न्हय दाडा आपण डॉक्टर जातलें म्हूण सांग तूं डॉक्टर जातलें म्हणटालें न्हय वय दादा जाल्यार सांग म्हजे दुवे असले मोवाली भुरग्यांचे सांगाताक दीसभर मॅसेजी आनी चाट करीत रावलें जाल्यार तूं डॉक्टर जावंक पावतलें म्हजे दुवे पावतलें चिंत म्हजे दुवे चिंत दादा गुन्या बोगोस म्हाका चूक जाली पाया पोट्टा तुजे उजीर सीम काडून ह्या फोनांतले आतांच नंबर डिलीट कोत्ता चूक तुवें मांडून घेतली म्हूण देवाक आर्गां दिवन आजोडटा तूं म्हज्या आपुरबायेची एकलीच तूं ह्यो तुका वेंगेन मोजे दोत्ता आयजतान प्रॉमीस तुका कोत्ता सगल्यो वायट सवयो सोडटा टीव्ही कंप्युटर मोबायल कांयच नाका म्हूण म्हज्या लिसांवाचेर दवरता बाय तुजी कॉलेज जाली म्हणटोच तुका जाय तें घेवन हाडटा ते भायर बरो भुरगो सोदून तुजें गोडा गोणगोणान काजार कोत्ता भुरग्यांक सगल्यो वस्तू दिवन माय पाय चूक आदारता इलेक्ट्रॉनीक वस्तू व्हडलो देंवचार भुरग्यांक नाडटा ह्यो वस्तू मेवतोच भुरगीं शिकोना वायट पोरण्यो कोत्ता बारांनी भोंवून सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्सूय ओडटा सकाळचो गेल्लो भुरगो रातचो घरांत भितर सोदता भुरगीं आयकोनात म्हूण माय पाय तोकलेर हात दवरून रोडटा घरांत दिसना मिसना देवाचे माल दिसां पडटा विकाळे गांजी लागोन फुलां कोडे तो पिराये जोडटा भुरग्यांची चोतूर रावात मागीर रोडोन माय पाय कित्याक उपकारता भुरग्यांची चोतूर रावात माय पाय मागीर रोडोन कित्याक उपकारता ट्रेसी सांगता ते आयक न्हय टोनी हांवें सांगलां तुका म्हाका आनी तुजें कांयच आयकोप नाका म्हूण ना म्हूण हांव म्हजो पावल फाटीं घेवचें ना इतली रिस्क घेवप सारकें न्हय म्हाका तर कसलीच रिस्क दिसना त्या भायर कितेंच वयर सकत जालें जाल्यार सायबीन माय आज गोडव्याक धाडटली म्हज्या आदाराक तुवें दास्ती करपाची गरज ना सगळेंच सारकेंच जातलें कित्याक समजना तूं ट्रेसी पळय टोनी एक तर हांव स्कॉलाची टिचर आनी दुसरें वर्साच्या वर्साक हांगा फ्लॅग होस्टिंग करतात आनी हांव हाजीर आसता देखून म्हजो कायदो तो ह्यावूय वर्साक हाजीर रावचो प्लीज म्हाका आनी तुजें कांयच आयकोप नाका हांव वेता ट्रेसी ट्रेसी सांगता ते ऐक न्हय
वयताली रे पांडू मागीर उलो कोण न्हू ताका नाका तूं आयला न्हू आतां बरें बरें मावशे कितें जालें कितें चिंताय तूं चिंताली रे पांडू काजारा निमतान आमची आयली भुरगीं आनी थोडे दीस आमचे सोशी रावली जाल्यार सांगाताकूच आसाशें दिसपाची थोड्या वेळा खातीर आयली ती आनी गेली मरे आतां खोशी रावतेली ती तांच्या काळजान आनी मनान जी भिरांत वेगळो आसा ती ताची फाटीच सोडिना जाल्यार ती म्हण बाबी कितें करतली जीव वाचल्यार बीक मागोन कांयच म्हणटात तसली गोत जाल्या तांची सारकें पांडू पांडू कितें रे हांव मुटा रे कितें म्हणून आतां येयलोली न्हू हय एक 2 दीस रावता आसलोले आल्या मरे पांडू कितें मागीर तेक बार बसपा जाय आसलोले अरे बोसते हांव तुमकांच लागोन आनी ह्या गांवाक लागोन तर वचोना आमकां लागून न्हू आमकां लागून कित्या रे ती हय चाल्लो मग तुगे बायल भुरग्यां बारबरी आमगे गांवांत जीत उरो नाल्यार मरोन कुस्ती आसलोली तूं कित्या पड रे ते बोसते म्हज्या बायल भुरग्या मदें हाडिना काय आवय सांगता तुका हांव बायल भुरग्यां मोदें हाडाका आनी तुवें आमगे गांवां कित्या मोदें हाड रे आम कित्या पड दाखल रे ती कित्याक दाखोवचो ना हेच गांवाक लागोन म्हजी बायल भुरगीं म्हजी थोडशिलीं पोस वचून रावतात सोगल नाकात तुमी अरे आनी आमगे कितें आमचे येयलो दोश कोण चोयता तुगे पयलो पाट पिड्या जालो आनी दुसरें भुरग्यागे कासा बुराक आसा आनी तिसरें चोडू देवा कृपेन तें बरें आसा म्हज्या भुरग्याचें चिंतलां तुवें काजार जावूनय आयज पासून उणेपणाच्यो जिवी जियेतात एके आयज पासून भुरग्याक आशेता कारण ताच्या कुसप्यान बरे भाशेन भुरगें वचना दुसऱ्याक भुरगीं आसा पूण कसले कितें ताचें जिवीत तें देवूच जाणा पूण हे फुडाराक घडोवन आसा आमी आतां चिंतपाची गरज हा सारकें तुजें मावशें हेंच तर हांव आमच्या देशी बायक सांगोंक सोदी देशी बाय आमच्या गांवच्या जोमळीचेर पांय दवरतनाच आमच्या जोमळीच्या झाडांक कोंबऱ्यो फुल्ल्यो शेव म्हण शेवणीं जनावरां उचोन मोडोन लाचूंक लागली शी म्हण बरें तें बाय बरें आमगेलें तें बाय म्हाका दिसलें हांवें जाय ते पयलीं तुमचे मदें येवंक जाय आसलें आवय ती मुगो बाया सोगली देवाली उजोड तो एकदम बरो जाणा गोंयच्या मनशा कोणा बोगले धाडू जाय ते सारकें रे बोसते हांव तुजें भाई और कितना चाहिए हमके क्या नहीं करता गुड मॉर्निंग सोगले रेडी जायात मिनिस्टर सर येवचो जालो
हॅलो चिल्ड्रन कशी आसात बरे भाशेन शिकतात न्हय हॅलो हॅलो सर तुका पळयल्यार दिसता तूं प्रेग्नंट आसा खंयचो म्हणून चलता निमाणो बरें आसा म्हजी बायल प्रेग्नंट आसा आनी तिची बरी खबर म्हटल्यार तिचो हो निमाणो मन नायस खबर घेतल्या म्हण शुअर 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 सर टायम आसा जाल्यार 2 क्वेश्चन विचारू विचार कितली वर्सां जाली तूं हांगा फ्लॅग होस्टिंग करूंक येता ते इस्कॉल पळय थंय हे इस्कॉल बांदला न्हय तेन्ना पासून हांव येता तूं म्हणूंक सोदताय 15 वर्सां उदी वय वय कारण कितें तें सांगशी एका धाकटुल्याशा गांवान थोड्याशा लोकां खातीर स्कूल बांदूं बाय गांव केदोय जावं हे गरजेचें हो गांवांत लोक आसा वो ना गरजेचें जावन आसा इस्कॉल ते हांवें बांदून दाखयला तरी तुजे लोक रागार कित्याक अशें कोण म्हणटा हांवें तर केन्नाच आयकोंक ना पूण आमी आयकलो तेवूय खास तांच्या तोंडांतल्यान कितें म्हणटात ते ती म्हणटात ती फॅक्टरी त्या दोंगुल्ल्या दुसरे वाटेन तेंकून आसा म्हूण त्या फॅक्टरीक लागून तांकां भरपूर त्रास जातात म्हूण बंद करूंक वो ताचेर कितेंय उपाय काड म्हूण सांगल्यार 15 वर्सां जायत आयली आगो तो एक फसरो न्हय तो एक फॅक्टरी जावन आसा उगीच कंप्लेंट करून ते काडून उडोवंक जायना ताका जायते कायदे आनी जायतो वेळ लागता पूण 15 वर्सां सर त्या भायर तूं तांचो मंत्री आसा तुजो सरकार आसा जाल्यार कितें जालें उगीच काडून उडोवंक जाता ताका कायदे बिदे काय लागना कितें पूण सर 15 वर्सां जालीं त्या गांवांत रावतलो लोक तिच्या पल्युशनाक लागून कोसरवता ते तांची कुडीत विकून भलायकी बिगडटा शिवणी जनावरां शेतां झाडाचेर तिचो परिणाम जावंक लागला जाल्यार अशें दिसता सर लोक गांव सोडून घेता काय म्हूण पळयता म्हूण तुमी हांव म्हणना लोक म्हणटा जाल्यार तुजें म्हाका वेळ जाता आयकोंक येता सर की तूं त्या फॅक्टरीचो पार्टनर आसा म्हूण हांव म्हणना लोक म्हणटा आनी कांयच म्हणना म्हणटा जाल्यार फाल्यां ऑफिसांत यो आतां म्हाका फ्लॅग होस्टिंग करूंक जाय बे चल यो चिल्ड्रन सगळीं सारकी उबी रावत पळोवया आतां सर फ्लॅग होस्टिंग करतलो तेन्ना सगळ्यांनी नायसली देशभक्ती गीत म्हणपाचें ओके ओके टिचर Good day, children. Good day, sir. Okay, take care. Priya, चल या. हॅलो हॅलो 108